आमी सद्या आसा नव्या जुवारी पुलाचेर. ह्या पुलाचें उक्तावण जी सेकंड फेस आशिल्ली ती 2 दिसां पयलींच जाली. ऑफिशियल जे इनॉग्रेशन आशिल्लें तें ह्या सेकंड फेसीचें. पूण आयज आयतारा ह्या पुलाचेर जें ट्राफीक आसा तें ट्राफीक आयज ह्या पुला वयल्यान जें आसा तें चालू जातलें आनी आयच्या दिसा हो जो सेकंड फेस ऑफ जुवारी पूल आसा तो ट्राफिका खातीर आयच्या दिसाच्यान हो उक्तो जाता. आनी अशा तरेन जे ट्राफीक आसा तें हांगासर जी फेज 2 आसा थंयच्यान वचपाक लागला. हो जो फेज 2 जुवारी पुलाचो जो न्यू जुवारी पूल आसा ताजो फेज 2 आयज ट्राफिका खातीर आयच्यान उक्तो जाता. इनॉग्रेशन 22 तारखेक जाल्लें, पूण ट्राफिका खातीर तो उक्तो जावनाशिल्लो आनी तो आयज हांगासर आमी पळयता की तो ट्राफिका खातीर जो फेज 2 आसा तो आयच्यान उक्तो जाला. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.